पंच तुमकां आतां पळय सपोर्ट येता जो लोकांचो आमी पयलें कितें पॉलिटिशियन तितले हांगासर येवंक नाहलेले आतां पॉलिटिशियन येवपाक सुरवात जालेली आतां आम आदमी येयले काल RGP येयले काँग्रेसूय येयले सो तुमी कशें कितें पळयता ते म्हणल्यार म्हाका कितें सांगपाक की ते सुद्दां जावन हांगासर आमकां तेंको दिवपाक येता आनी आमचे जे पळय आसा पळय न्हू ते आमकां अजून हांगासर येवन पळयना आमकां हांगासर बसल्यार 14 दीस जाले आनी तेणी आयज पळय जे कितें पळय सांगलां पळय न्हू ते खरेंच ह्या आमच्या बायलांची तेंच्यांनी एक हे करून तरी तेंच्यांनी काकूत तरी करून तेंच्यांनी आयज हांगासर येवंक जाय आसलें तेंकां मेळपा खातीर खरेंच तेंच्यांनी कशें तेंच्यांनी पळय त्रास काडला पळय न्हू हांगासर हेजेर दोंगराचेर हांगासर ते तिंकाच बायलांकूच खबर आसा म्हणून ती आयज हेका लागून ती आयज हांगासर बसलेली आसा तेणी म्हणलें त्या प्रमाणे तूं दुर्गेच्या रुपान पळोवंक नाका हें सरकाराक तेज्या पयलीं तें विथड्रॉ करचें वो हांव पळय तो हें स्क्रॅप करता म्हणजे दिसता तुका सरकार हेंच करतलो बँड जातलो करूंकूच जाय कित्याक आयज जे जे पळय सगळ्याक पळय न्हू खंय खंय प्रोटेस्ट जाला पळय न्हू थंय न्हू सगळे कडेन म्हण हेजे पुतळे म्हूण आनी कितें जळयता पूण ह्या बायलांचेर मातसो तो प्रसंग मात हाडूं नाका कित्याक तो टायम जर येयलो न्हू जाल्यार ही तो सुद्दां हे करून ती सगळे हांगासर जळोवन सुद्दां हे करूंक आसा तो मात हे बायलांचेर हाडूं नाका तेज्या पयलीं तुमी हांगासर येयात आनी हो हे स्क्रॅप करात इतकेंच हांव हे करूंक सोदता म्हणजे तुमी म्हणटा कितें तुमच्या पाशयेंस आतां काबार जायत चल्लेलें आहा लागीं पावला आतां पासयेंस आमची आमी आतां थंडपणान बसोन आतां इतके 14 दीस जाले आमकां हांगासर ना ती घरांत सकाळची येता हांगासर जेवण केन्ना करता केन्ना कितें करून पळय ती येता पळय न्हू ते हांगासर बसता पळय न्हू तिंकाच खबर आसा तरी आमची हांगासर टिंगलां मारता जाणा की हांगासर येता तिंकां म्हाका दिसता म्हणजे अशे पयशे दिवन ती बसता हांगासर अशी म्हणून तेंची टिंगलां मारता जावं आनी कोण कोण येता म्हणटकीर सेल घातलेलो आसा तुमी हांगासर अशी हांगासर टिंगलां मारता पूण ती हांगासर बसता पळय न्हू तिंचे दुखणें तिंकां खबर आसा म्हणून ती आयज हांगासर बसता तिंकां रस्त्यार येता वयताल्यार टिंगलां मारूंक काय न्हू फाल्यां तुमचे ग्रामसभा आसा न्हू फाल्यां ग्रामसभा दुर्गाचो रूप पळोवपाक मेळटलो मेळटलोच आनी फाल्यां न्हू दुर्गाचो न्हू खरेंच आमची शांतोरका बसलेली आसा पळय न्हू ती सगळ्यांक इतकी शक्ती दितली जाणा बायलांक की तिंकां फाल्यां म्हाका दिसना की तिंकां हे उलोवंक सुद्दां हे आसतलें की ती सामकी हितून आसा सामकी जोश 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 तयार आहा तुमी हय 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 फाल्यां आमकां तुमचें तें पळय कितें रूप आहा पळय तें एक्चुअली एक झलक कशी मेळटली आख्खें फूल मेळचें ना रूप पूण एक झलक तरी मेळटली सरकाराक जो पळय हें आहा कितें तो तुमचो मॅसेज आहा पळय ती डायरेक्ट वयतली आतां दुसरो प्रश्न म्हणो जाल्यार पळय आतां एक आमदार येयलो आहा विरेश बोरकार येयलो दुसरे आमदार तेणी म्हणलेलें आहा आम आदमी पार्टी ते दोगूय आमदार येतले तुमकां मेळोवपाक पूण तुमचो आमदार आजून पासून येवंकूच ना 14 दीस जाले 2 सुमान जाले तेणी येवंक जाय आसलें न्हू तेणी येवंक जाय आसलें आतां आमी वाट पळयता आमचो आमदार केन्ना येता तर आमदार येना जाल्यार तुमी तेच्या दारान वचपाक तयार आहा मागीर सगळें करूंक तयार आसा आमी म्हणजे ते फुडें आमकां दिसून येतलें दिसून येतलें